नमस्कार. आम्ही नेत्रावळी ओंदुल्या ह्या शेतावळीक आसा आणि न्यूज जो घेवन आयला तो म्हणल्यार गोंय जे आसा गोंयरेडे हेणी शेतां पाड घातल्या. हो जो टायम आसा एप्रील, ह्या टायमार जे कश्ट शेतकरी भाव करता, एप्रील म्हयन्याक लुवप जाता भात घरा कडेन व्हरपा खातीर शेतकरी उमेदीर आसता. पूण ह्याच म्हयन्याक जशें गोंयांनी ह्या शेतांक जो सांवार घातला, वर्साचे कश्ट जे उत्पन्न म्हणटा आमी घर व्हरपाक जाय, एक आशा आसता की आपणे वर्सभर जो घाम गळयलो हें सगळें आयज हेज्या वाट्याक जें आयलां तें म्हणल्यार गोंयांनी सगळें शेत पाड घातलां. डेली ते माळ्याक हांगा रातचे रावता, हांगा न्हिदप आनी गोंया आयले जाल्यार तांकां धांवडावप. एक दीस ज्या दिसाक तो देवस्पणा खातीर आपल्या गांवांक रावलो आनी त्याच दिसाक गोंयांनी शेतपाड घातलें. आयज आमी ज्या तरेन ही न्यूज दाखयता हें नेत्रावळी भागांनी एकट्यालेंच न्ही, अश्यो कितल्योश्यो स्टोरी आसतल्यो जे शेतकार आयज दुखवल्या. रमेश, केन्ना गोंयांनी हें शेत तुगेलें सगळें काबार केलें? काल पयशे राती कितल्या सुमार गोंय येता? रातचे एका नंतर भितर सरता ते पयलीं ना. आमी रात त्या दिसा आमगे कितें जालें, देवस्पण आतां घरा कडेन इल्लें काम उरलें, सद्दां राखपा येताले आमी. हां. पूण त्या दीस थंय देवस्पण आमगे ते वर्धापन आसलेलो म्हणून त्या दिसा मातसो लेट जालो आमकां. म्हणून त्या दिसा एकच राती सगळे खावन गेले. ह्या ती जी बानी आतां पार्टसो गेल्ला पळय, हो सामको ह्यो सगळेच पळय ते काबार करून शेत सामकें सगळें परत आस्ता हेवटेन रावंड मारले तेंच्यांनी. रावंड मारलो म्हणल्यार शेतांकूच भोंवत रावले शेताकूच भोंवन सगळें पयला कळटा न्हू, सगळें चिकोल काडटा हें सगळें. हें सगळें. कितें एक गोंयो काय खुबशे गोंये? हे कितले 10 तरी असते. आता हे पळय 10 जर वाटाणे मार्क करून गेले हां. सारकें एक मागीर येता आसता की ते एक अशें दिसता. हे पळय 10 वाटाणे गेल्या सगळे. अशें म्हणल्यार मदीं मदल्यान वसत रावले. एकटो एकटो वसत आसता मदल्यान. ओके. आतां हें जें पडलें पळय, ऑलमोस्ट लुवपा टायम दिसता म्हाका. सामको आतां लिवपा जालें न्हू ते. ते पडले ते गेले ते गेले आनी हे पळय कणसे काडले सगळे वयले पयल्यो. खावन म्हणल्यार खावन. भात मेळपा ते सगळे कणसे भात खाले. गेले सगळे. कितले सुमार हांगा तुमी पयशे हें करता? ओके. आतां 2-3 वर्सां जाले पयलीं गोंया लागून बंद नासले ते. आतां ते लोक हे बी सकयल करता न्हू थोडे, म्हणून हांव बी आतां 2-3 वर्सां जालीं करपा लागलो परत. इतलीं वर्सां ते खावन आसलेले. म्हाका वर्साक कमीच पडून आनी मागीर सारके 70 पिशे भात जालेले. 70. हय. पूण जातलें तितलें? हो न्हू, खंय खालें न्हू सगळें. खालें. सगळें खालें. फायदो आसा हें सगळें? आतां तुमी पयल्यार कितलो कश्ट करून रातचे हांगा न्हिदप आनी गोंयांनी येवन ना, आनी हेजे मुखार हांव करना बी तें. करना. ना, जायना तें, कोता येना. हें इतल्यात तुमी हो पार्ट दिसता पळय, हो थोडोसो हांगा पळयलें जाल्यार उशे हें जे शेत आसा रोयल्लें आसा, हय. हो जो भाग आसा पडंग न्हू, हे हो गोंया लागून आख्खो एक ग्रावंड म्हणल्यार हांगच्यान ग्रावंड तो वयर पावता म्हणल्यार तामी कडेन पावता म्हणल्यार पळय सगळें पडंग. हांगा सगळें पडंग. हय, हे सगळें पडंग. इल्लोसो कोपर तो भाग इल्लोसो केला. हें सगळें पडंग. ह्यातले एक बानी सुद्दां पडंग म्हणून आसली. कित्याक लागून हें सगळें? हे सगळे गोंयरेड्या लागून. गोंयरेड्यां लागून. सांगनात? फॉरेस्टा फुड्यान गेल्यार आतां पोरवान आमी कितले पावता तांकां वचून वचून सांगलें. हां. ते बरूच घेतना, कांयच सांगना. बरें घेतना. आनी कितें सांगल्यार वचून खंय कितें आपल्या आमकां साऱ्या तरी कितें दी म्हळ्यार वचून तें वचून कांयच ना. इतली आतां तें आख्खो शेताचो सगळो भाग आयज पडंग आसा. शेतकरी मागीर जगता कित्याचेर? जगता खंय जाल्यार कोणागेर काम करून पोट भरची पडना. आनी कशें जगपाचें? रोयलें जाल्यार फायदो ना. रवून फायदो ना. ते सायडी बसून ते वचून पळय ते सायडीसान येवन तेगे आमगे थंय न्हंयचोच पळय आनंद म्हणून तेगे अर्ज खावन गेले. आनी तो पुतू भाव तो कृष्ण पळय तेंगे थोडे खावन गेले. तें गेलें म्हणल्यार तें जामखडप सायडीच्यान जामखडप हे ते दिसता तामी कडेन. तामी कडेन. आनी थंय तेंच. थंय तेच. सो शेतांनी हें उलटें सुद्दां रोवपा वा हितून हेजे मुखार कोण रोवपाना ते. कितलेशें लॉस म्हणटा तूं आतां? आतां पळय म्हागे एक आतां
40 कितली कामेरी लागली म्हाका उमकुपाची लावपाची आनी मागीर मेराक सारको 1 म्हयनो काडलो साम करपाक. ओके. आनी आतां तितून 6 पोती सारें घातलें हांवें. सांगला फॉरेस्टाक आनी एग्रीकल्चराक कळयला बाबा ना कोणाक सांगना हांवें, ते भरूच घेतना न्हू. बरें घेतना. हय ताका सांगून फायदो काय ना म्हळें ना आतां मागीर तुका एक सांगून पळयता तूं मातसो न्यूज मारता जाल्यार मार म्हणून. ओके. सो आयज आमी जें दाखयता हय हेजे उपरांत फॉरेस्टाक कळटलें किंवा एग्रीकल्चर जे कोण जेडीओ आसा सांगे भागान तांकांय कळटलें. फायल जाय पडटली तयार करपाक की बाबा आपणाक इतली लॉस जाला हेजो फुडाकार घेतलो तूं मुखार सांगपाचें तरी काम करतलें. हय कोणाक सांगपाचें तर सांगता हांव. अंदाज आयज म्हणटा तूं की पीक जें आयज हेच मरे तें पीक हे सगळी वयले सगळी पालय खावन गेल्ले म्हणल्यार भात सगळे खावन गेल्ले आसा. खावन गेले. कितली जाण न्हिदपा येता तुमी मळ्याक? 2 जाण येता आतां. 2 जाण. रातची भंय दिसना? भंय दिसून करपाक कितें तुका दाखयलां अशें उदकाडा पडटा येवन. फॉरेस्ट ज्या तरेन आमी म्हणटा की गांवच्या लोकांची भली जावपाक जाय, शेतावळ लागीं आसा, फॉरेस्ट आपली कायदी घेवन आसा, ह्या खातीर लोक त्रासां पडल्या हे फॉरेस्ट करून. तेच फॉरेस्टा लागूनच ते गैरेडे आतां पळय पयलीं इतले शेतार लोक रोयताले गैरेडे हांगा लागीं नासलेले आनी आतां कोणूय कितें फॉरेस्टान आतां जनावरां खंय मारूं गेले जाल्यार ते भितर उडयता मागीर. फेन्सिंग कित्याक करना तुमी शेतां सगळी भोंवतणी? एकट्या जाल्यार ती कोता येता न्हू कोण सगळीं जाण तयार जाल्यार जाता. पूण फेन्सिंगा एक उपाय आसा आनी कांय ना तेका. नाजाल्यार शेत रोवन अर्थ कांय ना. ना फेन्सिंग ना जाल्यार शेत रोवन कांयच फायदो ना. पोरूं पयल्या वर्सा ते आपल्या मनीस राखो म्हणून दवरताले आमी तशें थंय करतालो हे तो वयर आमी तो मेस्त लक्ष्मणान दोगूय त्या माडा मुळाक 1 म्हयनो काडलो आमी दोगांनी. जाल्यार ते रातची येवपाचें खंय एक बॉम्ब नाजाल्यार कितें आवाज केलो. चवथी बॉम्ब. हय आवाज केलो गेले ते रातचे 12 सुमार येवपाचे. एक आवाज केलो सुटले. फाटल्यान ह्या वर्सा बॉम्ब आवाज ना. ना ह्या वर्सा कसलोच आवाज ना. ओके. फाटल्यान मागीर येवन गैरेडे खावन वचपाचे. हे सगळे अशें जाल्लें आसा. हें सगळें अशें करून उडयलें पळय. हे सामकें आमी कॅमेरा दाखयता खरें पूण भितर जें कितें डॅमेज जालां तें कॅमेऱ्याचेर सगळी येवची ना की मळ्ळां तें. ना कशें हांगच्यान पयल्यार कळटा भितर घातलें तें. हें सगळें अशेंच गेलें. हय सगळें गेलें. ही घेता ही सगळी घेता. अंदुले अंदुल्या नेत्रावळी. नेत्रावळी.